नमस्कार. पोया अपडेट खबरो. मांगोर हिल डबल मर्डर केशीत वास्को पोलिसांनी धाकट्या सुनेक केली अटक. सुनच सूत्रधार म्हण पोलिसांचो तपास सुरू. हत्याकांडातल्या बाकीच्यांचो शोध सुरू. गोयच्या मायनिंग लिजाचे सस्पेंड केल्ले पर्यावरण दाखले रिन्यू जावंक शकना. नवेच दिवचे पडटले. केंद्रीय पर्यावरण मंत्र्यान मुख्यमंत्र्याक केले स्पष्ट. सत्तेतल्या लोकांनी मोपा सुनावणी केली हायजॅक. पेडणेकाराक घालेची थावन. मात मोपा वेल्यान उत्तर दक्षिण गोंय पेटचे ना. मोपा समर्थक आणि विरोधी फुडाऱ्यांचे प्रुडंटाच्या हेडोनात एकमत. पणजे चारय वटया वाढून पावली खंयचे खंय. सांतिने व्हाळ आसा तस्सो. जाहीरनाम्यात नाल्याचो विषय नित्याचो. पणजेकार उबगलो. वेंचणुकेचे फाटभुंयेर प्रुडंटाची बॅटल कॅपिटल रिपोर्ट. आणि मोगो मतदारसंघ पोखरता म्हण बीजेपी अस्वस्थ. कळगुटे बीजेपीचे आमदार मंत्री पदाधिकारी आणि कार्यकर्त्यांच्या चिंतन बसकेत. मोगोचो पंचनामो. साखळे मयाय बीजेपी चाळवली. खबर विस्तारान. मांगोर हिल डबल मर्डर केशीत वास्को पोलिसांनी धाकट्या सुनेक अटक केल्या. माय आनी व्हडले सुनेचो खून जाल्लो. हल्ल्यांतल्यान धाकटी सून वाचली म्हण इतले दीस खबरो येताल्यो. मात धाकटी सून प्रतिमा नायकच दुहेरी हत्याकांडाची मास्टर माइंड म्हण आतां पुलीस सांगतात. प्रतिमाची चौकशी चल्ल्या. तिच्या फॅमिली भितरले कांय संबंधांतल्यान हो खून जाला आसूये म्हण सुत्रां उलयतात. मात नेमको हेतू पुलिसांनी स्पश्ट केल्लो ना. खुनी अजूनय मेळिल्लो ना. फाटले बिरेस्तारा मांगोर हिलार उषा नायक आणि डॉक्टर नेहान नायक हे माय सुनेक रातच्या वेळार घरात घुसून सोपयली. हल्ल्यात नेहाची 6 महिन्याची चली आणि धाकटी सून प्रतिमा सालवार झाली म्हूण त्यांना खबर आयिल्ली. पूण आता ह्या डबल मर्डराचो प्लान धाकटी सून प्रतिमानूच रचला म्हूण दुबावावयल्यान पुलिसांनी तिका भितर वडयला. पुलीस कस्टडीन तिची चौकशी चल्ल्या. केसीचे इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहे. तुमकां खबर आहे ही सेन्सेशनल केस म्हणून. आणि आता ताका आमी काल अरेस्ट केला. एका प्रतिमाक अरेस्ट केला. हे सगळें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहे. फुडें कितें जालें म्हणून तुमकां फुडें सांगतलें. 4 जणांनी हल्लो करून माय आणि जावेक मारली आणि आपल्या चेरे हल्लो केलो म्हूण प्रतिमा हल्ल्या उपरांत मीडिया आणि पुलिशेक उलोवन दाखयताली. रात्री कसं शिरले ते माहीत नाही, कारण मी पण वरती झोपलेली होती आणि मला एकदमच आवाज आला ओरडायचं म्हणून मी माझ्या जाऊच्या रूममध्ये बघायला गेले. तर तोपर्यंत मागनं एक माणूस तिच्याकडे होता आणि हे मागनं मला एकटा कोणतरी धरला. मी आवाज हे करायचं म्हणून माझ्या तोंडाला हे केला आणि माझ्या गळ्याला दोरीने हे केला. हे सगळे कारस्थान प्रतिमानच रचला म्हूण पुलिसांक दुबाव. प्रकरणाचो खोलायेन तपास चल्ला. खुनात आनीक कोण कोण सामील आसात ते चौकशे उपरांत स्पश्ट जातले. खून करपी आरोपी मेरेन अजून पुलीस पाविल्ले नात. मात सूत्रधार मेळिल्ल्यान ह्या हत्याकांडा कडेन संबंध आशिल्ले बाकीच्यांक भितर वडोवंक वेळ लागचो ना म्हूण पुलीस सुत्रां सांगतात. प्रुडंटा खातीर दिशांत परब. गोयच्या मायनिंग लिजाचे सस्पेंड केल्ले पर्यावरण दाखले रिन्यू जावंक शकना. नवेच दिवचे पडटले. सुत्रां सांगता ते प्रमाण ही गजाल केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकरान मुख्यमंत्री पार्सेकाराक स्पष्ट सांगल्या. दोगांची हालींच बसका जाली. नवे पर्यावरण दाखले मेळूंक कमीत कमी 3 वर्सां लागतात. भौशीक सुनावणी घेवची पडटा. हे सगळे पळयल्यार गोयचे मायनिंग आनी 3 वर्सां तरी सुरू जावप कठीण. प्रुडंट एक्सक्लुझिव्ह. गोंय सरकारान मायनिंग बंदी घाल्या उपरांत केंद्रीय पर्यावरण आनी रानां मंत्रालयान गोंयच्या सगळ्या लिजांचे पर्यावरण दाखले निलंबीत केल्ले. गोंय सरकारान कांय दिसां फाटीं मायनिंग स्थगिती फाटीं घेतली. मात केंद्रान निलंबीत केल्ले पर्यावरण दाखल्यांचो आदेश खंय फाटीं घेवपाक मेळना. ते सगळे पर्यावरण दाखले नव्यानच दिवचे पडटले. केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावडेकर आनी गोंयचो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हांची हालींच दिल्लीन बसका जाली. ते वेळार मंत्री प्रकाश जावडेकरान हें उलोवन दाखयलां अशें समजता. कोणेच विरोध वा हरकत घेतली ना जाल्यार नवे पर्यावरण दाखले दिवन मायनिंग सुरू करपाक कमीत कमी 3 वर्सां लागतली. अशी आसतली तांची प्रक्रिया. सगळ्यान पयलीं खण मालकाक आतां 4 सिजनांचो डाटा घेवन EIA रिपोर्ट तयार करचो पडटलो. ताका 1.5 वर्स वतले. ते उपरांत गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या माध्यमांतल्यान पर्यावरण दाखल्या खातीर अर्ज करप. ते उपरांत लिजा लागसारच्या सगळ्या पंचायतींक आनी पर्यावरणवादींक EIAच्यो प्रत दिवन भौशीक सुनावणी घेवची पडटा. ताका आनीक 6 म्हयने वता.
कोणेच हरकत घेतली ना जाल्यार सुनावणेचो सगळो रिपोर्ट पर्यावरण मंत्रालयाच्या तज्ञांच्या मुल्यांकन समितीकडे वता. ताका आनीक 6 म्हयने लागतले. समितीन कांयच हरकत घेतल्यो ना जाल्यार फुडल्या 3 ते 4 म्हयन्यां भितर पर्यावरण दाखले मेळटा. हे सगळे प्रक्रियेक कमीत कमी 3 वर्सां लागता. मात भौशीक सुनावणे वेळार जर कोणें हरकती घेतल्यो जाल्यार त्यो सोडोवच्यो पडटा. ताका आनीक 6 म्हयने वतले. मागीर ते तज्ञांचे मुल्यांकन समिती कडेन वता. थंय समितीन कितेंय प्रस्न काडल्यार त्यो सुटायो करच्यो पडटा. ह्या प्रक्रियेन आनीक 6 म्हयने वता. तशें जाल्यार पर्यावरणीय दाखले मेळूंक 3 वर्सांच्या जाग्यार 4 वर्सां लागतलीं. गोंयची सद्याची परिस्थिती पळयल्यार भौशीक सुनावण्यांक लोकांचे प्रस्न आयल्या शिवाय रावचे ना. म्हळ्यार खण मालकांक पर्यावरणीय दाखले मेळपाक कमीत कमी 4 वर्सां वतलीं. ते उपरांत खणपाचे. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. 3-4 दशकांत पणजे चारय वट्या खंयचे खंय वाडली. सांतिनेजच्या व्हाळाचो नालो जालो. गटारान तो दिशी दिशी पुरवता. मांडवीच्या व्हाळाक नालो नालो म्हणत फुडाऱ्यांचे आमदार जाले. आमदाराचे मंत्री आनी मंत्र्यांचे मुख्यमंत्री. मात नालो आसा तस्सो. नाल्याच्या नांवान पयशे घेवन पणजे वयर सरली. नितळ नाल्याच्यो काणयो आयकून पणजेकार उगले. जाहीरनाम्यांतय हो विशय नित्याचोच. पणजे पोटवेंचणुकेचे फाटभुंयेर बॅटल कॅपिटलांत सांतिनेज व्हाळाचेर खासा रिपोर्ट. सांतिनेज नाल्यांतल्यान व्हांवपी हें नितळ उदक पळयात. भरती आनी सुकते वेळार मांडवीच्या उदकान नालो फ्लश जावपाची ही नाल्याची निसर्गीक पद्दत पोर्तुगेज तेंपावयली. त्या तेंपार पणजेकारांनी केन्नाच हुंवार म्हणून पळयलो ना. मात हालीं तेंपार पणजे बुडपाक लागल्या. फाटल्या पावसाक तर पणजेकारांनी ह्या नाल्यांत पयले फावट हुंवार पळयलो. लोकांच्या घरांनी नाल्याचें उदक घुसलें. इतिहासांत पयलेच खेप. आदल्या तेंपार नितळ उदकान भरून व्हांवपी हो मांडवीचो व्हाळ आज नालो जाला. गटार आनी कोयर धरून पणजेची सगळी घाण उखलून तो नालो पुरवत चल्ला. कितलीं वर्सां जालीं पणजेकार हे घाणीत दीस काडटात आनी कांय जाण ते घाणीत भरूय घालतात. They don't have sewage connection. All the toilets are connected to the nala, and for that we get influx this all foul smell, and it is very difficult to live here. People used to come fishing here, but now this sewage plant which is there in Tonga, they are releasing that that raw sewage, and now that night time they are doing that. एका तेंपार लोक ह्या नाल्यांत गरयताले, पेंवताले, पूण हे चित्र पणजेकारांक स्वप्नांत सुद्दां परत दिसत म्हूण आशा ना. नाल्यांत दिसान दीस खंयच्यान घाण येता तें प्रदूशण नियंत्रण मंडळाकय कळना. हें मोठें अजाप. PWG सुवेज डिपार्टमेंट आहा ताच्या अंडर ही सगळी सुवेज हांगाच फेकली जाता. हे स्ट्रॉम वॉटर म्हणून एक रिपोर्ट मेळटा, पण आयज पावस पडनासतना स्ट्रॉम वॉटर म्हणून सांगतात. पण हें आसा पळय पणजेची वेवस्था, पणजेची ते सुवेज लेआउट हे प्रतिनिधीन करपाचें आशिल्लें. ते प्रतिनिधी हातून सामको फेल जाल्लो आसा. आनी सुवेज पळोवंक गेल्यार डायरेक्ट कनेक्ट केल्ली आसा. ही हांगा तुमकां दाखयता की डायरेक्ट सुवेज आसा ही हांगाच्यान कनेक्ट केल्ली आसा क्रिकाक. त्या खातीर हो क्रीक डर्टी जाता. आतां पोल्युशन कंट्रोलान एक कितें सांगिल्लें की हांगा ज्यो बाटल्यो पडटा ते हें फेन्सींग हांगा एक फेन्सींग घालचें आनी हांगा फेन्सींग घालना फक्त एक ब्युटिफिकेशन केलें. हें ब्युटिफिकेशनाच्या पेक्षा तर फेन्सींग घाल्ल्यो ते फ्लायींग बॉटल फ्लायींग प्लास्टीक कितें आसा हें नाल्यान पडपाचें आशिल्लें आनी तो प्रदूशीत जावपाचो बंद जातलो अशें. नालो नितळ करचो म्हणून कांय पणजेकार 2009त हायकोर्टांत गेले. मात इतलें सगळें जालें तरी नाल्याचो रंग बदलना. नालो नितळ करपाक महापालिकेक केंद्रा कडच्यान 20 कोटी आयिल्ले. ते पयशे GSIDCन खंय घाले हे नालो सोडल्यार बाकीची पणजे जाणा जातली. When MLA come, we doing first preference for here, but they know nothing done so far. I personally believe there is a big ego battle between two political forces in Panjim, and because of that, the Kampal Creek is suffering. राजकी जाहीरनाम्यांनी नाल्याचो विशय पणजेकारांक नित्याचो. नाल्याच्या चिखलांत कितलेशेच हात बरबटले. चिखलांत कमळूय फुल्लें खरें, मात ताचो वास सुद्दां नाल्याक लागलो ना. पणजेकारांक सध्या त्या चिखलाचें पडलां. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक विराम.